Welcome back to In Goa News. Residents of Sristal in Kankona are grappling with poor roads, lack of electricity, and a neglected Balwadi, forcing patients and children to navigate unsafe and narrow access paths daily. Locals have slammed the government's claim of 90% road completion, stating that in the village, 90% of the work remains undone. Despite supporting their MLA at the polls, villagers say no action has followed and are now demanding that long promised infrastructure be completed before any new projects are taken up. गावानं नुये श्रीस्थळ किती प्रॉब्लेम हा ह्या रस्त्याचो रस्त्याची पयलीं हांगा डांबर बी घाल्लो डांबर घातलो पण तो गेलो. कितल्या वर्सान गेलो आज 4 वर्स जाली. 4 झाल्या पण 4 वर्स सबंद गेलो ना. 4 वर्स आमी सबंद गेली. आतां तुमगे कडेन गांवान बरो बी ना जालो जाल्यार तुमी ताका कशें करून व्हरतात आमी त्या कारणी कशें व्हरताले गड्याम वयर विकून व्हरचें पडलां. आतां सरकार म्हणटा आनी काही सरकारांतले मनीस की आमी बरो प्रोग्रेस केला 90% रोड गांवांनी जाल्या म्हण त्या 90%ान हो रोड येना अशें दिसता तुमकां सध्या 2 वर्स जालीं करता म्हणटा पण तेणे कांय करूना अजून पर्यंत 2 वर्स जालीं करता म्हण सांगता म्हणल्यार कांय करूना. पूण तुमकां मत तेमी सांगता म्हणटा की आमी रावली कित्याक करतले आज नाल्यार फाल्यां तरी करतले पण तेंचे कांय हेच ना. पूण मत मागपाक तेन्ना तुमी तांकां विचारना विचारता पण करता म्हण करता सांगता पण करत न्हू. पूण हाजे फुडें तुमी हो रोड करून जाल्यार मत बी मारपाक वचपाना तशें म्हणलें समज रोड करना समजा एक चोर मारया आनी दवरया म्हण फाल्यां रस्त्याक कोणाक तेंकाय बी केन्ना येयला म्हणटकीर तेंकां दिश्टी पडपाक बरें म्हणून. आतां तुमगे डिमांड कितें आसा सध्या आमगे रस्तो म्हणल्यार रस्तो जावपा जाय मेन म्हणल्यार. आयज आमी ह्या नुव्या शिस्तळ आमशेदात म्हणटा गांवान हो गांव आमचो काणकोण भागान पडटा. काणकोण भागान कित्याक म्हणटा आमचे जे थोडे लिडर आहा ते म्हणटाले आमी व्होन तुगेले प्रियोळ गांवांक त्या गांवान आमी उदरगतीचे आनी तेजी कामाची उलयताले. पूण आपले तुगेलो गांव फाटीं उडोवन तूं मुखाल्ले हितून वयता काय कितें. आपल्या गांवाक तूं लोकांक प्रॉमिसीस दिवन तुज्या मतान निवडून येयल्लो तुमी काम करतलो म्हण तें सांगून तूं आज फाटल्यान पडटा काय कितें. आयज ह्या गांवान लायटीचो प्रॉब्लम आसा, रस्त्याचो मेजर इशू आहा, तुगेलो बालवाडी ना. म्हणजे हे सगळी इशू आसतना तुमी खंयचे हितून अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणटा. अंत्योदय तत्वाचेर काम करता जाल्यार खरेंच त्या लोकांचे दुखणें आयकून घेया. आज ह्या रोडाचेर तुगेले एक एम्बुलन्स येतलो काय कितें. आज समज एक प्रेग्नेंट बायल आसा जाल्यार तेणी खंयच्यान वचप कशी म्हण तेणी दीस काडप हितून. काय तुमी आतां व्होन तुगेले खंय तरी शिफ्ट गांवांक हिंगा चावडीर व्होन शिफ्ट जावचें पडलें. दुसरी एक आज समज एक उजो लागलो गांवान उज लागलो नाल्यार घरान उज लागलो जाल्यार फायर ब्रिगेड ह्या रोडान येवपाक शकता काय कितें. सादी तेंच्यांनी बायक हाडपाक तेंकां नागशी उडयता. आयज तुगेलो सरकार म्हणटा आमी सगळे 90% रोड कंप्लीट केले. सरकाराचो जो आमचो हिंगाचो मनीस आसा 90% कंप्लीट केले म्हणटा. पूण म्हाका दिसता तेजी ऑपोजीट जाल्लें आसा. 90% रोड उरला दिसता म्हाका आनी हेंची चुकोन तो स्टेटमेंट तेंगे रॉंग गेलो तेमी मातशें तेजेर विचार करचे. कित्याक हो जेन्ना लोक आहा तुमी प्रतिनिधी आहा, ह्या लोकां वयल्यान तुमी आहा म्हणून हो लोक ना हें तुमी लक्षांत दवरपाक जाय. समज तुमच्यान जायना आमची तयारी आसा तुमी घर बसोवपाची. हो गांवाचो प्रश्न आहा हो एक इंडिविज्युअल प्रश्न न्हू. हो गांव हितून दुखणेन आहा. फाल्यां समज तूं म्हणपाक जातालो आपल्या वोट मारला म्हणून आपल्यान एकट्या कोणाक काम केलो. हो गांव कोणाचो. त्या गांवान तुका निवडून हाडलो आनी आतां तूं त्या गांवांत दुर्लक्ष करता. आमी आज आयिल्ले नुया श्रीस्थळ आनी हांगा कितें जालां हांगा जवळ जवळ 40 घरां आसात आनी 40 घरां लागून रोड केल्लो आनी रोड केलो तो रोकडोच व्हांवन गेलो. आमच्या इंडियेक कितें जाता की जो रोडाचे टेंडर घेता तो टेंडर घेता तेन्ना ताका विचारनात की तुजो रोड कितले वर्स येतलो काय म्हूण. जो कमी रेटीन घालता ताका टेंडर दिले वता आनी तो कमी रेटीन टेंडर घेतिल्ल्या कारणान हे रोड जे करता ते रोकडेच व्हांवन वतात. कारण तातूंत डांबोर कमी आशिल्ल्या कारणान रोडाक आनीक खडी आनीक डांबोर घासमान घेना. आमी आयज जर चिकी करतलो खावपाची चिकी जाल्यार त्या भिकणाच्या चिकीक गोड चड घालतात तर गोड चड घाल की ती चिकी घट्ट उरता आनी खावपाक मजा येता. तसोच जेन्ना डांबोर घालतात ऑटोमिक्स तेन्ना खडयेक डांबोर चड उरपाक जाय इतल्यान घटसाण बरी येता. पूण हांगा कमी रेटीक कॉन्ट्रॅक्टराक कोण बिलो 10% कोण 15% वता आनी ताका लागून तो डांबोर जो घाल्लो तो सारको जायना. पूण विदेशांक जर तूं वचत फॉरेनाक जर चड वचत जाल्यार तांचो एक रोड करपाक आसा. फॉर एग्जाम्पल 1 करोडाचो रोड जाल्यार ते 1 करोड 10 लाखांक टेंडर दितात
तर 10 लाख मलाई जे कोण कोणाक वाटी घालपाचे ते 10 लाख आणि 1 करोड आहा पळय तो 1 करोडाचो रोड करपाकूच जाय आणि तो जर 5 वर्सां पयलीं रोड व्हांवन वचत किंवा वायट जायत जाल्यार ताका कंप्लीट जबाबदार कॉन्ट्रॅक्टराक धरतात. हाची कारण कितें तर जो टेंडर कॉन्ट्रॅक्टर भरता ताचे कडेन ते वॉरंटी आनी गॅरंटी 5 वर्सांची घेतात. कारण कितेंय जाल्यार आपूण करतलो आनी अंडरटेकिंग बी घेतात. पूण आमच्या गोंयांत तशी पद्दत ना. लो बजेटाक कोण रोड करता ताका दितात तो 6 म्हयन्यान किंवा वर्सान व्हांवन गेलो जाल्यार जबाबदार कॉन्ट्रॅक्टराक धरनात, सरकाराक धरनात, MLAक धरनात, जबाबदार पब्लिकेक धरतात. कारण पब्लीक थंय गेल्ल्यान हो रोड वायट जालो म्हूण आनी हो पब्लिकेच्या पयशांची नाशाडी खंय तरी जाता ही थांबोवची आनी जाता तितले बेगीन हो रोड जो आसा हाका डांबर घालचो आनी डांबर घालतना परफेक्ट घालचो. भलेही पयशे चड पडले आतां पूण मिनिमम 5 वर्सां तरी येवपाक डांबर घालचो असो आतां पब्लीक डिमांड करता. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.